बीजेपीच्या कर्नाटक विधानसभा प्रजाध्वनी जाहीरनाम्यात म्हादयचेर कळसा भांडुरा बेगीन तडीक लावपाचें उतर, फुकट दूद, 3 एलपीजी सिलिंडर, युनिफॉर्म सिव्हिल कोडाचें उतर. कुणय मानशेचो हायवे थळाव्यांनी आडयलो, मानशेर परत एक्सिडेंट, ट्रक परतलो, 2 गाडयो मोटरसायकली डॅमेज, 6-7 जाण जखमी, लोक तिडकलो, ऑथॉरिटींनी मागले 2 दीस. हडफड्या सेल्फ एक्सिडेंटात एकलो गेलो, कंट्रोल गेल्ल्यान स्कुटरीचो ट्रॅफिक बुथाक जबरदस्त धपको. बेतोडा बोरये बायपास सेल्फ एक्सिडेंटात एकलो गेलो, ड्रायव्हराचो कंट्रोल गेल्ल्यान गाडी परतली, ड्रायव्हर आक्ताक सोंपलो, गाडयेंतले हेर 3 गंभीर जखमी, जीएमसीत शिफ्ट. लोकांनी सांगल्यार विधानसभेक कुडतरे रावपाची तयारी, लोकसभेक बीजेपीक तेंको, चर्चिल हेड ऑन. चर्चिल म्हणटा आपणे डिफेक्शन केल्ले बऱ्याक, ताचें दुख्ख ना. कामगार विरोधी कायदे, सरकाराच्या कामगार विरोधी धोरणांचेर लोकसभा वेंचणुकेत जाप दितले. कामगार दिसा आयटकाची शिटकावणी, पणजे रॅली, 24 मागण्यांचो थाराव. 90% गुन्यांवांनी गोंया भायले कामगार, मुख्यमंत्री म्हणटा लेबर आयडी कार्डां म्हत्वाची, कामगार दिसा भेटयले श्रमीक मित्र, श्रम गौरव पुरस्कार, मिनिमम वेजीसाचेर ह्याच म्हयन्यांत निर्णय. डिवोर्स केसीचेर सुप्रीम निवाडो, घोव बायले मदीं समेट घडोवप सापूच अशक्य आसल्यारच ते परिस्थितीत डिवोर्साक 6 म्हयने वेटींग काळाची सक्ती ना, 5 वांगडी खंडपिठान केलें स्पश्ट. साखळे पालिका वेंचणुकेत बीजेपीचो जम्बो प्रचार, टुगेदर फॉर साखळीचो एकला चलो प्रचार, बरोबर भोवतल्यांक रातचे येतात फोन, टुगेदर फॉर साखळे उमेदवाराचो आरोप. टॅक्सी कावंटर अधिसूचित करचो ना जाल्यार नागझर जंक्शन ते विमानतळा मेरेन रस्तो ब्लॉक, टुगेदर फॉर मोपा आनी बाकीच्या टॅक्सीवाल्यांची मागणी, आंदोलन फाटीं घेवचें ना. देशात कोविडाच्यो नव्यो केशी 4276, ऍक्टिव्ह केशी 47,246, गोंयांत नव्यो 14 केशी, ऍक्टिव्ह केशी 338. गिरी पायपलायन फुटपाचो प्रकार चालूच, परत फुटली हजारांनी लिटर उदकाची नाशाडी, 2 स्कूटर कार स्कीड जावन पडले, पोरू होच रस्तो खचिल्लो. कर्नाटकात काँग्रेसीची cry PM pay CM campaign, आपल्या काँग्रेसीन 91 फावट अपशब्द वापरले म्हूण मोदी उलयल्लो ताचेर काँग्रेसीची कॅम्पेन. बीजेपीक 40 सिटां मेरेन आडायात, काँग्रेसीचे 150 सीट हाडात, बीजेपीक घोडेबाजार करपाची संद दिवं नाकात, कर्नाटक अलसिकेरेत राहुल गांधीचो कार्यकर्त्यांक उलो. कमर्शियल एलपीजी सिलिंडर 171 रुपया 50 पैशांनी देंवलो, घरगुती एलपीजी सिलिंडराचो प्रेस मात आसा तसोच. केंद्र सरकारान 14 मोबायल ॲप केले बंद, हे ॲप पाकिस्तानांतल्यान आतंकवादी कोडेड मेसेजी धाडपाक वापरताले म्हूण रिपोर्ट. एप्रिलात जीएसटी येणावळ विक्रमी 1,87,000 कोटी, राष्ट्रीय पांवड्यार येणावळ गोंयाक 620 कोटी, जीएसटीचो विक्रम. केंद्रीय संस्कृती आणि पर्यटन मंत्री जी किशन रेड्डी नवी दिल्लीत एम्सात केला ॲडमिट, छातयेत दुखता म्हूण कागाळीचेर एम्सात ॲडमिट. सुदानात अडकल्ल्या भारतीयांक हाडपाच्या मोहिमेक नेट, वायुदळान आतां मेरेन 1400 भारतीयांक हाडले परत, तातूंत एकलो 90 वर्सांचो, एकली 102 वर्सांची, एकूण 2500 मायज भारतीय मायदेशात. आयपीएलात आज गुजरात टायटन्स आड दिल्ली कॅपिटल्स. टॉप पोझिशन घट करूंक गुजराताचो टॅलीचो तळ सोडून दिल्लीचो यत्न.